चान्स पळ हेगे फोन चोवपाक काल रात कोणाक उलयतालो चोयता कोणाक उलयता तो ती राव एक दाखयता हांव आतां राव येयलो सिन्ना येयल तूं आतां आं होय येयलो पूण म्हाका एक सांगू तूं म्हाका सकाळचो कित्याक मार घाता सारको हे भाशेन न्हू आं दाळ सारकें सुजोवन गेलें मुगो मुगेलें सारक्यांची आं कित्याक म्हाका तूं म्हाका सारकें हेतुलें तुका कडेन आसा तुका कितें सांगलो तें आं तुगे लायफ आनी कोण दुसरें येयला जाल्यार तुका हांव जिते मातो म्हूण सांगलो तुका आं होय होय उगड आसा म्हाका मागीर कितें जालें आतां हांवें कितें केलां हें कोण आं चोय सारकें चोय दोळ ओपन कर चोय चोय आगो हे दुसरें न्हू हे पयलें दुसरें तूं मुगो कितें